सकळां काय नमस्कार। आज अनेक एक हेल्थी डिश जेवणाशील तैकिळा तांबळीची रेसिपी कशी म्हणून पळोया। हाका सोई तैकिळो तर्ण मिरसांग मीरे जीरे ससम आणि ताक। फस्ट एक चमचे तेल हून कोरिया आणि तंत भितरी एक सात आठ मिऱ्या कण घालया आणि जीरे जीरे पटपटत असताना ताक तर्ण मिरसांग तर्ण मिरसांग आमकां कितले जाव का तिकसाण एक तितले मिऱ्याचे खारस मागीर तर्ण मिरसांग बारी तीकस म्हण हांवें की घाल्या आणि तायकीळ फस्टच उदरां न्हू धुवन समज उदां आनी स्थान काडका ताजे तेवे घालचे आनी समज उन्नान घेवची त्या म्हळ्यार ताजी कलर चेंज जावता भाजू का ते आमी तांतू शिजून येत ते कसकस पुरो आमगेले मालगड्यान कोरून दवरला पळयाची ते सिजनान तूं जेवचे शिल ते पुरो तेन्ना ते टायमार खाव का म्हूण एक कोरून दवरला। आतां तायकिळा सिजन जायत आयले जाल्ले पळय तायकिळाचे कलर चेंज जाल्ले हे रेडी जाल्ले आनी आतां वाटूं आं एक तीन चार चमची सोयी आनी आमी भाजून दवरलेले आसा पळय तायकिळो तर्ण मिरसांग मीर आनी जिरे तेवें घालचे आनी जावक आशिल्लें तितलें मीठ घालचें। आका चिंचे आमी घालूं ना कित्या म्हळ्यार मागीर आमी ताक घालता न्हू न्हंय कोण वांटून घेवचे आनी एक आयदनांत काडचें कितले जावका तितले उद्दां घालून हळद करून घेवचें मिक्सी दोन घालचे चिक्की दाट अशी केल्या रे ताक घालतना हळद जाता आत्ताक दवरचे तितले ताक घालचे जाय जाल्यार आनी थोडे मीठ घालयात पळोवन हद जावन जाल्ली आतां आमगेलें तायकिळा तांबळे जाल्ले आनी आख एक फण्ण घाल्ल्यार सय शिता घालून जेवचे बारी रुची हे तेलून करचे तेला बदला तूप घालयात एक चमचे सासम दोन जिरे एक सुकी मिरसांग एक चिमटी हिंगा पिटी आनी दोन करबेव घालून फण्ण घालचे जाल्ले तांबळ रेडी। हे व्हिडिओ तुमकां इश्ट जाला वय म्हण जाल्यार लायक शेअर आनी कमेंट करायची आनी मुगेलें चॅनल सबस्क्रायब करायची बेल आयकॉन ओतविल्यार नेक्स्ट मुगेले नवे व्हिडिओ आसा तुमकां नोटिफिकेशन येता।